येवकार हांव समीप नार्वेकार। पळयात आजच्यो खबरो विस्तारान। 12वीच्या बोर्ड एग्जामी विशींचो सरकारचो निमणो निर्णय बुधवारा सांजे मेरेन जाहीर करतले। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान बुधवारा सांगले। निर्णय घेवचे आदी सीबीएसईचो निर्णय जाण घेवपाचो आशिल्लो अशी पुस्ती तांणी जोडली। 12वीचे परीक्षे खातीर 3 पर्यायांची चाचपणी करतलो अशें मुख्यमंत्र्यान सांगले। आयज सांजे मेरेन हे विशीं निर्णय घेतलो अशें ताचें म्हणणें। जांकां परीक्षा दिवपाची आसा तांकां पर्याय दितले। हेर बाकीच्या विद्यार्थ्यांच्या अंतर्गत गुणांचें मूल्यमापन करतले खंय। परीक्षा दिवप्यांचो आनी अंतर्गत मूल्यमापन जातले तांचो निकाल एकाच वेळार जाहीर करतले अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें। सीबीएसई बोर्डान आपली 12th स्टँडर्डाची एग्जाम कॅन्सल केला असो निर्णय दिला, बट तांचो ऑफिशियली अजूनय बी आमचे सेक्रेटरी एड्युकेशन कंटिन्युअसली फॉलोअप करता। तांच्या कडल्यान अजूनय ऑफिशियली तांचें डिक्लरेशन जे ऑन पेपर तांच्यानी डिक्लरेशन केला तें ऑन पेपर कांय मेळूं ना। हांवें त्या खातीर आज बोर्ड चेअरमॅन, ताज्या उपरांत डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन, डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन, डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशन, सेक्रेटरी CS ह्या सगळ्यांच्या बरोबर जे वेगवेगळ्या राज्यांनी वेगवेगळ्या बोर्डाच्यो एग्जामी ज्यो आसा ताजेर कितें डिसिजन जाला हाजेरूय एक डिस्कशन केलें। सगळे फायनल निर्णय घेवपाच्या वाटेर आसात। आमी विचार केलो तितूंतल्यान 3 सजेशन्स म्हणजे आमी वेगवेगळ्या कडेन कारण तो बोर्ड चेअरमॅन आनी डायरेक्टर एड्युकेशन, डायरेक्टर एड्युकेशन हे टिचर्स, पेरेंट्स, PTAs ह्या सगळ्यां कडेन उलयताले। 3 ऑप्शन्स आशिल्ले भितर। एक, बोर्डाची एग्जाम पूर्णतः कॅन्सल करप। दुसरें, दोज वॉन्ट टू ऑप्ट फॉर एग्जाम तांकां एग्जामीक बसूंक दिवप आनी जांकां एग्जामीक वचपाचें ना तेंचे इंटरनल असेसमेंट मार्का वयल्यान रिजल्ट डिक्लेअर करप आनी वांगडाच हो रिजल्ट जो आसा तो डिक्लेअर करप। हो म्हणजे पयल्या हेज्यानुसार एग्जाम पूर्णतः कॅन्सलूच करप। दुसरो, थोडे जाण एग्जामीक बसप आनी थोड्या जाणांचो इंटरनल असेसमेंट हेज्या वयल्यान। आनी तिसरो, ताच्या खातीर रिजल्ट डिक्लेअर करता आसतना दोगांयचे वांगडाच करप। हो डिस्कशन सुरू जाल्लें आसा। काही जाणां कडेन परतूय आमी डिस्कशन्स करता। वी आर वेटिंग टील बाकीचे बोर्ड्स आनी CBSE बोर्डाचे फायनल डिसिजन येयसर। इवन दो आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन HRD मिनिस्ट्री कडेन कळयलां की तांच्यांनी जाता तितके बेगीन तांचें डिसिजन आयज सांजचे पर्यंत येतलें। ती ह्या निर्णयाचेर सांजचो पर्यंत निर्णय घेतलो वयतलो, म्हणजे पूर्ण कॅन्सल करप आनी इंटरनल असेसमेंटाचेर रिजल्ट डिक्लेअर करप हो एक ऑप्शन आशिल्लो। दुसरो, जांकां एग्जामीक बसपाक तांचो एग्जामीच्या रिजल्टाच्या प्रमाणे तांचो रिजल्ट डिक्लेअर करप आनी जांकां बसपाक नाका त्या खातीर तांचो इंटरनल असेसमेंटाचेर रिजल्ट डिक्लेअर करप। टोटल 19,000 भुरगे 12वीचे आर्ट्स, कॉमर्स आनी सायन्स आसात आनी जे भुरगे सायन्साचे आसा तांच्या खातीर नीट ही एग्जाम, CET एग्जाम, JEE एग्जाम ही फुडल्या एग्जाम ती उरतात। ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365। सोनसड्यावेलो प्रक्रिया केल्लो कोयर फातोड्डे शेतान हाडून उडयल्ल्यान फातोड्डेकार चावल्यात। थळाव्या लोकांनी आनी फातोड्डे पुलिशेन मेळून हे सुवातेर कोयर उडोवपाचे बंद केले। पळयात। आमी हांगा सगळे जाण येयल्ले, आमचे सगळे भुरगे, आमी सगळे फातोड्डेचे। कित्याक लागून कितें हे जे कचरो जे डंप करता हांगा, हे फिलिंग म्हणून ते नांवाचेर सगळो सोनसड्याचो कचरो जो हांगडून हांगा उडयता, परमिशन हा ह्या त्या म्हणून म्हणटा, पूण कायदेशीर पळोवपाक गेल्यार हेंचे कडेन सद्या आतां कांय डॉक्युमेंट ना दाखोवपा खातीर। ताका लागून आमी पुलीस स्टेशनाक फोन केलो, PIक आपयल्लो आनी तांचे PIन आपले विचारले की बाबा तुमचे डॉक्युमेंट दाखया। ते आतां सद्या एट प्रेझेंट डॉक्युमेंट दाखोवपाक परिस्थितीन ना। ते म्हणटा फाल्यां येवन तुमकां डॉक्युमेंट ते परत ते सगळें काम बंद उडयलां आतां हें कितें माती जर फिलिंग करता जाल्यार गोश्ट वेगळी आशिल्ली। सोनसड्याचो कचरो हाडून हांगा उडयता, फाल्यां दुसरो सोनसडो करपाक सोदता काय म्हणून हांगचे म्युन्सिपालिटी ते म्हाका आनी कावन्सिलरान आनी हे आमचे चेअरपर्सनान कशी हांकां परमिशन दिली जायत हे उडोवपा खातीर, आनी TCPन कशी परमिशन दिली, जर दिल्या जाल्यार ते दाखोवन दी। मागीर तांकां विचारचें पडटा आनी गोवोरमेंटी कडेन हांव मागता की हेंचेर कितें आहा तें कारवाय करून हांकां कितें तरी करपा जाय। कितें नाजाल्यार अशें जर उडोवपाक गेले तर आख्खें गोंयभर हे सारकें कचऱ्यांनी भरतले। आयज आमी हांगा पावल्ले, आमचे सगळे भाव, आमचे सगळे आमी फातोडेकार हांगाचे। हे पयल्लो सोंसड्या वेलो आख्खो कचरो की हाडून हांगा डंप करपाक लागल्या। तर आमी तांकां विचारलें बाबा कितें चल्लां हांगा, ते म्हणटा फिलिंग। कळ्ळें न्ही, हांव कितें म्हणटा फिलिंग करपाक लागून माती यूज जाल्यार ती चड बरी। हो कचरो न्ही, हो कचरो फाल्यां आमच्या फातोडेकारांक प्रॉब्लम जातले, हांगा आमचे लोकल्सा प्रॉब्लम जातले। हेजो जिम्मेदार कोण तो आमी पळोवपाक आमी हें करता की बाबा हे कितें चल्लां तें, कित्याक बाबा
आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार आमी इतले वगत येवन हें करताले स्टॉप जावना आशिल्ले बट आमचे फातोडेचे पुलिसांनी येवन एका स्टॉप करून दाखयले हें स्टॉप दवरलें की मानून बाबा हें आतां सद्या रॉंग तेंच्यांनी म्हणलें डॉक्युमेंट्स तेमी प्रोवायड करा की डॉक्युमेंट कितें कितें आहा तें कळ्ळें न्ही तेंचो इंजिनियर सांगता हो कचरो न्हय म्हणटा तुमी पळोवपाक शकता हो कचरो कसलो तो आनी वास मारता तो कसलो तर आमी सगळे हांगा फातोडेकार आमचे जमा जाल्ले की बाबा हें चल्लां तें कितें लिगल काय इल्लिगल तर लिगल जाल्यार तेंच्यान तो प्रोसेस करूं दी आमकां कांयच ऑब्जेक्शन ना बट इफ इट इज अ इल्लिगल जाल्यार तेजे कारवाई करपाक जाय हें कित्याक हो हे प्लास्टीक तुमी पळोवपाक शकता हितून प्लास्टीक आसा सगळें प्लास्टीक दिसता थंय पसून थोडे ड्राय जाल्ले आसा प्लास्टीक तेंच्यानी तो डंप केलो तो प्लास्टीक अजून पसून आतां म्हणटा हें प्लास्टीक न्ही हे समथींग डिफरंट की कितें दुसरें हय तेका खंय पोल्युशन सर्टिफिकेट मेळ्ळा आनी तेका दुसरी आनी खंयची सर्टिफिकेट मेळ्ळा की बाबा फिलींग करा म्हणून तुमी हांगा ही एक्चुअली प्रॉपर्टी KTC बस स्टँडाची आनी आमी सगळे फातोडेकार मुखार वचून आमचे प्रमोद सावंत CMाक जावं या आमचो गार्बेज मिनिस्टर मायकल लोबोक वचून आमी मुखार फुड्यान व्हरून विचारतले बाबा चल्लां तें कितें की हांगा फिलींग कितें आसली आसा ही हें आमची मागणी आसा आनी आमी मागता सरकारा कडेन हेजी कारवाई तेंच्यांनी करपाची 1 जुनासावन 25% लागू आशिल्ल्या व्यापार परवानो शुल्कावेली लेट फी व्याज घेवचे न्हू मडगांव शॅडो कावन्सिलान पालिकेक आवाहन केलां कावन्सिलाचो संयोजक सवयो कुतिंदो म्हणटा कोविड-19च्या लॉकडावनाक लागून सगळे वेवसायीक अडचणीत आयल्यात आनी ताका लागून व्यापार परवानो शुल्क भरपाची मुजत वाडोवप गरजेचें कावन्सिलान व्यापार सायनबोर्ड परवानो शुल्क आनी नितळसाण शुल्कात कमीत कमी 50% सवलत दिवची पळया सवयो कितें सांगपाक सोदता तो आज आम्ही एक रिप्रेझेंटेशन दिला ऑन बिहाफ ऑफ थ्रू शॅडो काउन्सिल ऑन बिहाफ ऑफ ऑल द पीपल हॅव्हिंग कमर्शियल इस्टॅब्लिशमेंट इन सिटी ऑफ मारगांव अँड हें रिप्रेझेंटेशन कित्या खातीर एक म्हळ्यार 31 मे सावन 31 पासून ग्रेस पिरियड आसता ट्रेड लायसन्स आनी सायन बोर्ड फीज फारीक करपाक अँड आफ्टर 31 ऑफ मे 1 जुनासावन 25% लेट फीज लागपाक लागता फ्रॉम 1 ऑफ जून सो ते आमी एक्सटेंशन दिवपाक लायला कित्याक लॉकडावन आसल्या कारणान लोकांक पेमेंटूय करपाक येवपाक मेळना आनी सगळें हें जाता सो हे 25% डिफर कर म्हणून सांगला आनी चीफ ऑफिसरान मानून घेतला की इट इज अ जेन्युइन डिमांड आनी अप टू 31 जुलय हे ग्रेस पिरियड एक्सटेंड करपाक तेणी एश्युरन्स दिल्लें आसा सेकंड जो डिमांड आमी घातला तो म्हणल्यार आतां कमर्शियल इस्टॅब्लिशमेंट फाटले मार्च साकून आज पासून बंद चालू बिजनसूय सारकें ना समजलें ना त्या टायमार ट्रेड लायसन्स फीज जी आसा तातूंत 50% वेव करपाक लायला आनी तेच भाशेन सायन बोर्ड फीज आनी सॅनिटेशन फीज कित्याक दुकान कमर्शियल इस्टॅब्लिशमेंट बंद आसल्या कारणान पयसो ते जनरेटर जायना वेस्ट समजला सो सॅनिटेशन फीज लावप म्हळ्यार एक इनजस्टीस सो त्या कारणाक लागून आमी डिमांड केल्लो आसा की 50% ऑन ट्रेड लायसन्स सायन बोर्ड एंड सॅनिटेशन फीज हे वेव करचे म्हणून आमी एक डिमांड केल्लो आसा तशें आनी हो डिमांड मेन म्हळ्यार हांव कॉन्फिडंट आसा की हे मानून घेतले म्हणून कित्याक कावन्सिल सद्याक अंडर गोवा फॉवर्ड आनी ऑपोजिशन लिडर आसा म्युनिसिपल कावन्सिल आनी आमी पळयला तांकां लोकां खातीर ते एक डिमांड घालीत आसता गव्हर्मेंटाक सो हो डिमांड जो ते स्वता फुलफील करपाक शकता तो डिमांड त्या फाटीर रावपाना इतलें आमकां कॉन्फिडन्स आसा आनी हे 50% वेवर हें कन्सिडर करतले म्हण आमकां गॅरंटी आसा Today I have received a representation to waive of the signboards, trade tax and all other taxes. And I feel this is a genuine case and because there is a COVID and there is no business in the Marga municipality. And so I had to look after why there are genuine demands also. There is no any business and they will not be able to pay any taxes for their road. They have to suffer a lot. So this I have to place for the council meeting. And whatever is there, we will do it. This is a just case, and I think our council has to accept it. So last year then give me See, I cannot talk on the last year because I was not the chief officer. If I was the chief officer, definitely the genuines are, whatever demands are there, it is genuine demand. Because this is not only it is a universal thing due to COVID. All the business community has suffered a lot and is still suffering. What the chief officer has assured us that he will also make a positive recommendation based on which it is likely that this might get passed. So there is full faith that we are going to be able to have a reduction in the fees and a reduction in the sanitation fees, which will come as a good respite
in times of COVID where everything else has become expensive, at least here the traders can do something for themselves. And just as Savio Bab has already said, this council is presently dominated by Goa Forward and dominated by the Congress Digambar Kamal. So that being the case, it is very likely that even though it didn't occur to them in their mind, even though it did not occur to the chairperson and other council members, it has occurred to us. We have come to understanding that this is required. So it is, even though we have put it, even though Shadow Council is the one to start, they should definitely give us a hand and help the traders at this time. कोरोनाक लागून फाटल्या 24 वरांत गोंयभर 22 दुयेंतींक मरण आयले. गोंय वैजकी महाविद्यालयात 16 गेले. एका दुयेंतीन घेतिल्लो वासिनाचो पयलो डोस. 903 नवे दुयेंती सापडले. चिंबल्याच्या मुळाव्या भलायकी केंद्रान 37 वाड्यार डेंग्यू विशीं जागृताय घडोवन हाडली. लोकांनी घरा लागीं आशिल्ल्या रित्या आयदनांनी पावसाचे उदक साठोवपाक दिवचे न्ही, दोतोर जुडान थळाव्यांक सांगले. कोरोना महामारीच्या काळात भलायकी यंत्रणेवयलो ताण बरोच वाडला. देखून लोकांनी पावसाळ्यात जतनाय घेवची अशें आवाहनय दोतोर जुडान केलें. Today we have come with our full health team of Health Center Chimbel and Agnel, our respected Sarpanch and Panch member Maria. So we have undertaken this drive in the Satisma Wado, and we are trying to explain the people important is source reduction. Water collection of little water below pots in small containers. These are the main cause of the dengue. So we must avoid this collection of water. So we are just we have found a lot of this in this area, and we are advising the people, and we urge the people to take care that not allow this water collection in their pots or below, especially below the flower pots or any small bottles, containers in the houses, and spread this awareness among the people. Our team is also doing the anti-larval, and with Panchayat also with cleanliness drive and all we are undertaking, and we will continue over the entire village. But we require the cooperation of the people, and we ask you all also to join us and keep your surroundings clean. Avoid water accumulation in here. If you have fever or anything, please, we have our OPDs on Monday, Wednesday, Friday. You can come and show there also, and we can get yourself checked also. See, the issue of dengue and this malaria is more resistant during the monsoons. So आमी हो drive wo ice करून केला पळय तो with the health doctor. We are personally supervising what the workers, their team is supposed to do, and requesting people to have those few points which we are distributing the pamphlets, which I will distribute to each and every house where these things are there, to help us to eradicate that. Because as coronavirus as a pandemic and everyone is busy, doctors are busy, doctors are doing their best. Then so injection vaccination drive is going on. Still then we are doing this because we are concerned for the people. आज आमचे पंच मेंबराक घेवन आमचे वर्कर घेवन आमी काम करता. सो हांवूय मागता लोकां कडेन ते पळय वाजांनी पळय उदक उरता जावं हूंय स्टॅग्नंट वॉटर आहा तें काडून उडोवचें, आनी तें ड्रेनान बा हूंय उदीक उरता जाल्यार तें स्प्रे करपाचें, फॉगिंग करपाचें. हें आमी फूल वीक करतले. सो हांव मागता लोकां कडेन कॉपरेशन एंड हेल्प अस. गोवा 365 खातीर चिंबलाच्यान विल्यम रॉड्रिग्स. जांकां कामाक लागून फॉरेनाक वचचें पडटा आनी जांकां विजा मेळात तांकां लसीचो दुसरो डोस दियात, ना जाल्यार हे लोक परदेशांत आनी हेर राज्यांनी आशिल्ल्यो आपल्यो नोकऱ्यो वगडावन बसतले आनी लोक तांची सुवात घेतले. वेरोडा चर्चीचो फादर जॉर्ज रॉड्स हाचे सयत वारोडेकारांनी सरकाराक आवाहन केलां. भुरग्यां आतां म्हगे पूत आतां एक वर्स माय जालें, येयलो आहा घरा आनी सगळें तेगे रेडी आहा वचपाचें, तिकेट बा सगळें रेडी आहा. पूण हे दुसऱ्या डोजा लागून ते हाडून ना मरे बाबा. आनी आमी कितें करपाचें? फकत हांव देवाक मागता आनी सीएमाक मागता, उपकार मागता, पांय पटमुट्टे भाशेन मागता देवा भाशेन. लेगीन ह्या भुरग्यांक सगळें जाल्या पुरो दुसरो डोज आहा तेंकां मान तेंकां आपणाय पठा जाल्या पुरो म्हूण सगळें तेमी बरे भाशेन हाडलो तशें बरे भाशेन तेंकां पठा पावयल्या हांव मागता. पयलीं हांव एक तालवट्या बायल उलयतां आनी आमगे आज भुरगे येयले कोरोस मायज जाले सिरीस वचोन ते घरा येयले आनी तेमी हिंगा डोस गेयल्या 45 दीस मायज जाले. सो आनी मदें तुमी चेंज केले 80 डेजान मारपा म्हूण. सो तो डोस आतां तेमी दोनी हिंगा मारूं पडटाय. सो तेंकां कॉल टिकेट सगळी येयलो आहा
मागीर त्या डोजा लागून ते वताय एक हिंग मारता दुसरो हिंगा मारूंक पडटा दुसरो थिंग मारूंक पडना अशें करून जाल्यार आतां दुसरी कंट्री भुरगे वयतले आनी आमगे भुरगे हिंगा वतले देखून हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करता आमगे भुरग्यांक बेगीन दुसरो डोस मारचो आनी वचचो बेगीन वचची. आमचे चिंचोणी डिनरींतले चिंचोणी डिनरी जावन आसा एक तारवट्यांचो मळो. आमचे चडशे भुरगे तारवटी आनी तारवटी भाव आमचे जेन्ना आदीं गरिबांचे उदार पसून करताले गरिबांक ते पावताले गरिबांक ते आधार करताले. आयज हेच तारवटी भाव आपूण गरीब जाले. पयर फाटीं देखून म्हाका कोण एकल्यान फोन केलो तारवट्यान फादर आम हाल्लो जोडो ते सगळे काबार केले मरे पिडयेक लागून हे महामारीक लागून ते गरीब जाले. तुकडे कितें आहले आमकां दुडू दी मरे. कितले जाणांक पूण आमी दुडवांचो आधार करूंक आमी पावतले. आमचे दोळे पावतात पूण हात पावना. हें बरें आसा. थोडे भुरगे आतां येवन मागतात फादर तुमी तरी सीएमाक फुडाऱ्यांक एमएलएंक सांगात आमकां कॉलां येयलेलीं आसात व्हॉट्सएपाचेर दाखयतात तिकेट येयलेली आसात पूण दुसरे डोजाक लागून उत्तात ते 45 days आमचे झाले 45 दितात अकस्मात नोंद 4 दीस करता आमचो केंद्र सरकार आनी हे भाशेन ते उरलेले आसात तांकां तिकेट दाखयतात ते 10 तारखेर वचपाचे कोण जुनाचे 10 तारखेर कोण जुनाचे 12 तारखेर कोण 15 तारखेर वचपाचे तिकेट आसा तांचे लागीं पूण दुसरे डोजाक लागून उत्तात. म्हजो एकलो इश्ट अमेरिका गेल्लो एप्रील ते मे म्हयन्याक 1 म्हयनो रावन येयलो. 1 म्हयन्या भितर ताणें फायझर हे वॅक्सिन घेतला. 30 दिसां भितर दोनूय डोस घेवन गोंयांत येयला आनी वावर करना तो आतां गोंयांत जॉयन जाला. आतां गोंयांत वावर करता. हे कित्या हेजेर आमी भासाभास करची न्हू हाचेर आमी डिबेट करची न्हय पूण आमचो हे न्हू आमचो गोल जावन आसा एकूच हे आमचे तारवटी भावांक तिकेटी येयल्यात जे कॉल येयला तिकेटी कन्फर्म जाल्ल्यात हे डोजाक लागून वता वेगीचे बेगीन स्टेप घेवन हे भुरग्यांक तुमी वावराक धाडचे. फुडले 3 ते 4 वरां भितर उत्तर आणि दक्षिण गोंयच्या कांय वाठारांनी कमी चड प्रमाणात पावस जडूये. गडगड करीत आनी जोगल्यात पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. आनी आजचे खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार.